तुमकां आजपासून 3 दिसांचे बजेट सेशन सुरू जाता आणि प्रामुख्यान पयले 2 दीस आसा न्ही गव्हर्नर जे भाशण जे फाटले जाल्ले ताजेर चर्चा जातली आणि त्याच बरोबर तिसरे दीस आसा न्ही म्हणजे 26 तारखेर आमचे माननीय मुख्यमंत्री बजेट मांडले त्यामुळे हे सेशन बरें सुरळीत जावचें ही अपेक्षा की विरोधकां कडल्यान आमकां अपेक्षा आसा आनी सत्ताधारी जे आमचे जे रुलिंगाचे जे लोक आसा तांचे कडेन अपेक्षा सर तुमचे लास्ट सेशन स्पीकर जावपाक शकता तशें कितें आसा अशें कोण म्हणटा कोण तुमचे अरे तुम्ही जे पयर आमी जे विशय केल्लो पळय जे तुमी म्हणजे खंयच्या ना खंयच्या तरी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान कोण कोणाचें नांव येता की तुमीच प्रश्न म्हाका उपस्थित केलो आनी तुमच्याच प्रश्नाचेर हांव उत्तर दिलें म्हणजे हांगा वेगळें कितें हांवें कितें केलां अशातलो भाग नात रिशफल जावपाचें आसलें म्हणून 3 दिसांची तो पक्षाचो निर्णय तो मुख्यमंत्र्याचो निर्णय म्हणजे जर म्हजे सारखे जर समजा म्हणजे पक्षाच्या वेगवेगळ्या स्तराचेर काम केलें आसा हाजे वेळेला मंत्री म्हणून काम केलें आसा नंतर काळात कमिशन म्हणून काम केलें आसा आज सभापती म्हणून काम केलें जर म्हजी आवश्यकता जर वेगवेगळ्या ठिकाणी आवश्यक आसा जाल्यार ती त्या वाचेर म्हणजे पक्षा संघटनेच्या दृश्टीन पक्षांचो निर्णय घेता आसा त्या निर्णयाचेर